No, I have raised today a very important and small point regarding a seminar to be held. जेन्ना आमी गोंयचें बिल कसलें बिल हाडटा तेन्ना एक सेमिनार जावपाक जाय, लोकांक इनवॉल्व करपाक जाय, लोकांचे व्यू घेवपाक जाय, लोकांचें कितें आहा तें मनांतलें तेंगे सांगपाक जाय आनी तेन्ना तें बिल बरें जातलें आनी बिलाक ते सपोर्ट येतलो आनी लोकांचो सपोर्ट आसतलो. जेन्ना असलें बिल जालें म्हणटकूच तें पासूय जावपाक बरें आनी लोकांचें बिल जावन पडटलें. आमी सगळ्यांनी एक जावन गोंयचो इंट्रस्ट मुखार दवरून, गोंयकाराचो इंट्रस्ट मुखार दवरून खंयचे मुद्द्याक आमी हात घालपाक जाय. जस्ट ऑपोजिशनाक असलें म्हणून ब्लायंडली ओपोज करप आनी खंयची गोश्ट भायर उडोवप ही चलची ना. आमकां जो मुद्दो आमकां करेक्ट करपाक जाय, बरो मुद्दो आसत ताका सपोर्ट करपाक जाय, जर वायट मुद्दो आसत ताका ऑपोज करून तो भायर उडोवपाक जाय आनी बरो मुद्द्यान जर थोडेशे फार जर वायट गोश्टी आसात त्यो वायट गोश्टी काडून तो बरो मुद्दो फुडें हाडपाक जाय आनी आमी सगळ्यांनी एकठांय गोंयच्या फुडारा खातीर काम करपाक जाय. Bureau Report for Herald TV.